मुखेल ओळ तूं देवाचे आपुरबायेचो नियालाक आदार। देवान मनशाक आपुरबायेन रचलो, पूण देवा सोरशिल्लो मनीस पयस वेता। पूण देव मनशांक सांडिना आनी सोडिना। देव आपल्याक पुताक धाडून मनशाक ह्या पातकांतली सोडयता। आयज आमी देवाचो पूत जावची विजबी। सोमरमतांव मारिया पयली देवाची उतरां आयकून भियेली, पूण ती देवाच्या उतराक पाळो दिता आनी देवाच्या पुताची आवय जावंक राजी जाता। पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी बाकीत कोत्ता, एक तोरणी बायल गोरबेज जाल्या ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल म्हूण ताका नांव दवरतली। आमी सगळीं देवाची चोड आपुरबायेची तो आमचो खूब मोग कोत्ता, पूण आमी ताच्या उतराक पाळो दिता। आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमकां जायते भाशेन जियेता। आमकां तर कोणूय सांगत तूं वायट जिवीत जियेता म्हूण, तेन्ना आमी ताका रोखडीच म्हणटा, तूं म्हाका सांगूंक कोण, हांव म्हाका जाय तें कोत्तलों। आमचें जिवीत खंय आसा काय? जेजूच्या तत्वां मूल्यांचेर वो संवसारी बुलोवण्याचेर पवित्र पुस्तक वाचून नियाळ करूंक, मागण्यांत वेळ सारूंक, जिविताचेर नियाळ करूंक आमी बदलूंक, कुमसाराच्या संस्कारा वरवीं देवाचें बोगसोणें जोडून घेवंक देव आमचो मोग कोत्ता आनी आमकां आपले वेंगेन घेवंक रावता। म्हजो थाराव म्हज्या जिवितांतलें वायट पयसावूंक मागण्याच्या बोळान जेजूचो आदार मागतलीं।